वंदे मातरमाचे डिस्कशन जालें, खुबशे विशय मागीर युनिटी मॉलाचेर डिस्कशन जालें. युनिटी मॉल, वंदे मातरम आनीक गव्हर्नन्स एड्रेसूय म्हजो कंप्लीट जालो. हांवें तांकां म्हाका दिसता आनी कितलें काडप उजरावन धुवप सामकें ताजे फुडें आनी हें कांय ना. पूण सगळें जें कितें उलयलां इज बेस्ड ऑन फॅक्ट्स, इज बेस्ड ऑन एविडन्स वीच आय वॉज विलिंग टू प्लेस ऑन द टेबल ऑफ द हावस. सरकार कंप्लीट अपयशी ठरला. वंदे मातरमाच्या धाळीचे फुडें लिपूंक सोदता. एक सामको फेल्ड सरकार तो हें देशप्रेम दाखोवन लिपोवंक सोदता. आमी वंदे मातरमाचें अर्थ कितें गोंयचे कॉन्टेक्स्टान हो तांकां एक्सप्लेन केला आनी कसो सरकार फेल जाला. उदक, प्रशासन, भावार्थ सगळें जें कितें सांगतात, ट्रान्सपेरन्सी सगळ्या हातूंत कसो फेल जाला तो हांवें दाखोवन दिल्लें. पूण ती युनिटी मॉल जातलें कशें दिसता ते आयज ते युनिटी मॉलाचें म्हाका खबर ना. युनिटी मॉलाचो एक इशू आहा वेटलँडाचो, जो इशू पयलीं घेतला आनी ताजे खातीर आय टी पार्क कितें तें येवपाचें आसलें तें येवंक ना. सो तें येवंक ना जाल्यार हें कशें येता, हें लोकांचें आहा. सरकारान लोकां कडेन उलोवंक जाय. म्हजो एकूच थंय मुद्दो आशिल्लो तो असो की ते हंगर स्ट्रायकार बसल्या, सरकार तांचे कडेन उलयना. हें सोबना. एक इनसेन्सिटीव सरकाराची ही लक्षणां आनी गोंयाक हें सोबना. कोणूय मनीस जर स्ट्रायक करता वा कितेंय करता ताजे कडेन पयलीं वचून उलोवंक जाय. एट द सेम टायम म्हाकाय दिसता की तांकांय उगण येवन तांच्यांनूय तें पासियन्स जायना म्हूण त्या लोकांच्या घरा गेल्यात. तशें नॉर्मली घरा वचूंक जायना राजकारण्यांनी पूण थंय वचूंक जाय आनी तें रिजॉल्व करूंक जाय. जेन्ना तें येना तेन्ना आनी खंय पर्याय ना म्हणून लोक मागीर बेजारतात. हें थंय जाल्लें आहा. आनी सरकार जर आतां फुडेंय बी जर रिस्पॉन्स करना जाल्यार हाता भायर तें वतलें. आनी मागीर आमकां जे दुसरे देशांनी जें आतां दिसता तें गोंयांत दिसूंक लागतलें. कित्याक लोकांक आनी मागीर कांय पर्याय उरना. सो ह्या स्थितीचेर लोकांक धुकलूं नाकात हो हांवें सरकारा कडेन आग्रो केला. आनी मागीर मुख्यमंत्र्यान म्हणल्यार कितें सांजचें फाल्यां मेळपाचें.